सोमवार 29 जून. भाग्यवंत पेद्रो आणि भाग्यवंत पावलो धर्मदूत परब. मुखेल वड, तू खडप आणि ह्या खडपाचेर हांव म्हजी सोबा बांदतलो. नियाळाक आदार. पवित्र सोबा भाग्यवंत पेद्रो आणि भाग्यवंत पावलो हांची दोबाची परब समारंभता. जरूय भाग्यवंत पेद्रोन 3 फावटी जेजूक नाकारलेलो, पूण जेदना जेजून आपल्या शिसां कडेन विचारलें, तुमी म्हाका कोणसो धरतात, तेन्ना पेद्रोन खोल भावार्थान सांगलें, तूं क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत. त्याच वेळार जेजून म्हणलें, सिमांव जॉनाच्या पुता तूं सुभागी, कित्याक मासा रक्तान न्हय पूण स्वर्गार आसत्या म्हज्या बापान हें तुका उक्तें केलां. खरेंच पेद्रो असोक्त आसलो तरूय देवाच्या राज्याक तो पुरतो जालो. दुसरो खांबो भाग्यवंत पावलो, जाणें जेजूच्या पाटलावदारांक खूब पिडापीड दिली. दमास्कास वेतालो तेन्ना एक खोर सर्गींचो उजवाड पडून तो कुड्डो जाता आनी अशी जाप जाता, सावलू सावलू कित्याक म्हूण तूं म्हाका पिडापीड दिताय. सावलूक ताची नोदर परतून मेळटा आनी तो पवित्र आत्म्यान भरून आपलें जिवीत नवसोरता. सावलू आसलेलो तो पावलू जाता. म्हज्या भावार्थाचें जिवीत कशें काय? म्हज्या कश्टां पिडे वेळार म्हजो भावार्थ हालता धोलता ओ कोण? आमी आमची पातकां ओळखून घेवची गरज आसा. जेजू न्हयच बक्षिता, पूण आमकां दर एकल्याक व्हडली मजुरी फावो करता आनी सासणाचो मुकूट भासायता. म्हजो थारा सगळ्या म्हज्या जिवितांत कश्टां दुमाळ्या वेळार लेगून म्हजो भावार्थ सांबाळूंक हांव वावुरतेली.